Just imagine. Just imagine. Just imagine. Just imagine. Just imagine. इष्टानो काय दिसा पयलीं म्हाका एक तर मनीस कोयक मनीस इश्टी मनीस तरातरांचीं नांवां आहा तांकां गोंयांत म्हाका वाटेर मेळोन म्हाका म्हणपा लागलो कसो परेश बाब आय टेल यू युअर प्रोग्राम गूड हिट बट सुपर हिट प्रोग्राम आय गिव वन सजेशन हांवें म्हटलें अरे म्हजो फॅन सजेशन कितें सांग म्हटलें तो तर मनीस म्हाका सांगपा लागलो परेश बाब तुजो प्रोग्रामाचें टायटल मातशें चेंज कर चेंज युअर टायटल प्रोग्राम नांव चेंज मॉडिफाय कर हाडलें ऑफकोर्स कशें मॉडिफाय करूं सांग म्हटलें कशें मॉडिफाय करूं तर तो तर मनीस म्हाका सांगता परेश बाब तुजें नांव हांवें प्रोग्रामाचें जस्ट इमॅजीन कितें जस्ट इमॅजीन दवर झीन लास्ट आनी पळय प्रोग्राम इज सुपर डुपर हिट हांवें म्हणलें अरे फॅन तर म्हाजो तर तो फॅन सजेशन तर दिला पळया ट्राय करून जाता जाल्यार सो आमी एक ट्राय केली एक बारीकसो स्टार्टअप तसो तेणी सांगला पळय तसो तयार केलो बरो आसता तो पळया तुमीच Just imagine. Just imagine. Just imagine. ना ना तितलो अपिलींग ना तो म्हाका अपिलींग आहा तो पण थोड्यांक अपिलींग आसतना तो इश्टानो तुमचें स्वागत जस्ट इमॅजीन ह्या कार्यावळीन नॉट जी ना जी इमॅजीन आनी हांव तुमचो इश्ट परेश परब इश्टानो हालींच इश्कोलांतल्या ल्हान भुरग्यां खातीर पॅट्रियोटीक फिल्म फेस्टिवल आयोजीत केल्लें सरकारान भुरग्यांची देशभक्ती वाडची म्हणून हो फिल्म फेस्टिवल आयोजीत केल्लो कितलें धडपडटा न्हू आमचें सरकार भुरग्यां खातीर भुरग्यांची देशभक्ती वाडपाक जायच कितें ती पयलींची देशभक्तीचेर पिक्चरां येतालीं आमच्या टायमार अपनी आजादी को हम हरगिज मिटा सकते नहीं आनी मागीर ए वतन हमको तेरी कसम शी तेन्ना ही पिक्चरां पयलीं न्ही काय आमकां अशें दिसतालें की कित्याक तो डॉक्टर जावंक जाय कित्याक इंजिनियर जावंक जाय कित्याक बॅरिस्टर जावंक जाय आनी कित्याक ऑफिसर जावंक जाय स्वातंत्र्य सैनीक जावपाचें आमकां सामकें स्वातंत्र्य सैनीक जावंक जाय दिसतालें त्या टायमार देशा खातीर जीव दिवं अशें दिसतालें खरेंच तेन्ना तो इम्पॅक्ट जातालो पळोवया ह्या भुरग्यांची देशभक्ती कितली वाडल्या आयच्या ह्या भुरग्यांची बाबू बाबू आमकां सांग तुमकां आयज कसलो पिक्चर दाखयलो रे आमकां पिक्चर सगळे बुरशे दाखयताले बरें नाशिल्ले आमकां भायर आयले आमी ही आनी भुरगीं म्हाजी फकाणां करता बेश्टीत आय जस्ट इमॅजीन म्हणून सिरियस रिप्लाय दीत ना ती अशें तांकां नाका भुरगीं आतांची सामकी बरी भुरगीं तेंच्या टिचरीक विचारया टिचर ही भुरगीं म्हाजी फकाणां मारतात तूं तरी आमकां सांग सारकें आयज कसलो पिक्चर दाखयलो भुरग्यांक देशभक्तीचेर एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार मुवी बरो आशिल्लो ताजो थिमूय बरो आशिल्लो पूण थोडो पार्ट्स आशिल्लो पळय जे ताणी वेस्टर्न सायड दाखयलें ऑफकोर्स ते पिक्चरान तो कल्चर दाखोवपाकच जाय म्हणजे मुवी कळपा खातीर पूण ह्या ल्हान भुरग्यां खातीर तो मातसो एक डिस्ट्रॅक्शन कसो आशिल्लो अरे देवा ही गजाल खरी मर तर सिरियस गजाल सामकी हांकां कसलो पिक्चर दाखयलो काय दम मारो दम बी दाखोवंक ना मरे ही गजाल जातकच म्हाज्या मनान आयलें की सरकारांतल्या कोणाक तरी हांव हेची जाप विचारतलो आनी दिसतूच म्हाका सायडीच्या थोलान सीएम मेळ्ळो भाशण दितालो व्हडलें व्हडलें आनी म्हाज्या भितरलो जागो रे जागो रे जागो रे जागो जालो हांव एक कडकपती न्हू हांव मान्य करता पण हांव कडकपत्तीवाली चाय पिता आनी म्हाज्या भितरलो जागो रे जागो जाला सीएम म्हाजो असो विचार आसलो की भुरग्यांक बरी पिक्चरां दाखोवपाक जाय तांकां बाबड्यांक कितें कळटा ह्या वयार कवळ्या वयाचेर भुरग्यांक सगळें खबर आसता आपल्या घराचें खबर आसता पूण सीएम भुरग्यां भितर चुकीची भावना अवेळी जागृत करप हें चुकीचें न्ही ती भावना आसा पळय ती यौवन अवस्थेन जागृत करप आसता न्ही ती येन्नाच कित्याक ही भावना ल्हानपणांत जर भुरग्यां भितर आमी जर घाली जाल्यार मुखार मागीर सगळेच इम्रान हाशमी आनी मल्लिका शेरावत आनी कितें ही तरुण पिळगी खंय आसूं मर्डर पार्ट 2 हालींच रिलीज जाला खबर आहा मडगांवां ताजें उक्तावण जाता
खरें म्हणजे मर्डर पार्ट 2 परत रिलीज करता मडगांवा तू स्पेशल कितें इनिशिएटीव आदी बरें मर्डर पार्ट 2 हो पिक्चर भुरग्यांनी पळोवचो काय पळोवपाचो ना हे मातशें हांगासर येयल्ल्या भुरग्यांक मातशें सांग पळोवया. हांगा वेगळे वेगळे शाळेंतली ल्हान ल्हान भुरगीं आयिल्ली आसात. हय हय तांकां सांग ह्या भुरग्यांक सांग इल्ल्याशा की मर्डर पार्ट 2 शैतान एक छोटीसी लव स्टोरी ही पिक्चरां कित्याक पळोवंक जायना हें मातशें तांकां मार्गदर्शन दी. म्हाका दिसता ही पिक्चरां पळयता आसतना हातूंतले काही गोश्टी म्हणजे आतां खुबशीं पिक्चरां आमी पळयला म्हणजे म्हज्या भुरगेपणांत हांवें पळयलां. हा कितें उलयता तुवें बरें बरें विशय बदलल्यार बरो जाता नाल्यार हेजेर आनी एक परतो उलोवंक तयार आसा. बरें सीएम म्हाका एक सांग हालींच एक आतां एक नवें बिल पास जालां की तुज्या मोबायलार तूं रिंगटोन सुद्दां दवरता पळय ती तूं पिक्चरांतल्या रिकॉर्डीची दवरूं शकना ती दवरतलो जाल्यार कॉपीरायट तुजे कडेन आसपाक जाय. सो आर यू सपोर्टिंग दीस बिल. नन्ना मुन्ना राही हूँ देश का सिपाही हूँ. देश का सिपाही हूँ म्हणटा तो म्हणजे देशा बद्दल ताका अभिमान आसा आणि देशाचेर कितें बिल आहा ती तो सगळी पास करता म्हणजे ताका त्या बिलाक तो सपोर्ट करता. बाकी सीएम तुजे चायेचे बिल त्या हांवें दिल्ले खबर आहा ते दी मरे म्हाजे 17 रुपया. हाय बरें ओके ऑनेर सांगना सॉरी. दिले होठ तेरे प्यासा दिल मेरा लगे अब्रसार मुझे तन तेरा. ही आमकां त्या वेळाचेर आयकल्ली पदां आसतालीं आनी आमच्या तोंडार ती सदांच म्हणजे अजुनूय आमच्या लक्षांत आसा. मर्डर पिक्चरांतली रिकॉर्डी सीएम कितें त्या पिक्चरान रिकॉर्डी शी वा वा कितें तो इम्रान हाशमी आनी कितें ती मल्लिका शेरावत आमकां भरपूर शिकपाक मेळ्ळें सीएम जाणा तूं मर्डर पिक्चरांसून. हे जर ह्या पिक्चरांतल्यान जर तुमी जर थोड्या प्रमाणात जर बोध घेत जाल्यार म्हाका खात्री आसा खंय तरी तुमकां काळजा भितर तुमकां दिसतलें की हय हो देश आमचो ज्या देशांत आमी जन्माक आयल्या हो देश आमचो. कितें उलयता सीएम. इश्टानो 13 ऑगस्टाक रक्षाबंधन दीस जालो. त्या दिसा चलया आपल्या भावाक राखी बांदतात व्हडा उमेदीन व्हडा भावार्थान हो सण ती साजरो करतात. आनी चले कितें करतात चले ह्या दिसा राखी बंधना दिसा अंडरग्राउंड जातात गायब जातात खंय तरी असले कॉलेजीन चड घडटा. इश्टानो आमी म्हणून एक एक दीस न्हू कितें कितें कॉमीक करता आनी कितें कितें कॉमीक पळोवंक मेळटा न्हू आमकां. आतां पळय हालींच रोहन खंवटे हाणें पारंपरीक वाद्यां वाडपाची कार्यावळ दवरलेली. जेन्ना ती जड जड वाद्यां तो वाडटालो तेन्ना सगळे एका सायडीन आनी तो बाबडो पेटी बिटी एका सायडीन उखलून तांकां दितालो. बरें कार्य करी तो पण हात लाया न्ही कोण तरी ती जड पेटी हात लाया मरे मातसो एका हेडीक तो आनी 4 जाण एका हेडीक पेटीक धरता. आनी जेन्ना चेक वाटपाचो टायम येयलो तेन्ना घे म्हणून हात फुडें येयले मदतीचे चेक उखलपाक. वॉज इट अ व्हेरी हेवी चेक. आनी हें कांयच न्हू एक पेपर एक पेज धरपाक कितले जाण. आनी इश्टानो होम मिनिस्टर रवी नायक रमाकांत खलपाची कॉपी मारता काय कितें ना म्हाका दुबाव आहा. फाटल्या दिसांनी रमाकांत खलपान एका सुपर मार्केटान आपलें शक्ती प्रदर्शन करून दाखयल्लें. आनी आतां रवी नायकूय कालूच आपलें शक्ती प्रदर्शन करून दाखयतालो एका सुपर मार्केटान. पण सुपर मार्केटान कोणाक शक्ती प्रदर्शन करून दाखयता आनी कित्याक जस्ट इमॅजीन म्हाका कळना. इश्टानो आमी घेवया एक बारीकसो विसव कितें म्हणटा तुमी. खंयच वचनाका आत्तां येयलो पण वयच्या पयलीं म्हाजे 2 प्रस्न तुमकां. समजा एका गांवान रिमोट कंट्रोल खूब वापरतात जाल्यार त्या गांवाक इंग्लिशीन कितें म्हणटले. रिमोट विलेज. बरें बरें आनी नेक्स्ट ओके तुम्ही जर डेट मारपाक गेले आणि तुमचे गर्लफ्रेंड फक्त कॅन्डी घेवपाक लागले कॅन्डी खावपाक लागले जाल्यार त्या डेटीक तुम्ही कितें म्हणटले. कॅन्डी डेट. ओके इश्टानो भारताक सुद्दां स्वातंत्र्य मेळ्ळें मागीर तुमकां कित्याक तें मेळूं नये. चला म्हाज्या कडसून तुमकां इंडिपेंडन्स. चला विसव घेया आनी रोखडेच या मात.
Just imagine.